सोबे दिसाचो विशय गोऱ्याब्यांत जाणट्या सोबे मोगाची वागणूक. आमी ल्हान आसले तेन्ना आमच्या आवय बापूयन शेपाय शेमाईन मोगान आमकां वाडयल्यात. बरी देख आमकां दिल्या. बाबार्थाचें देणें तांचे वरवीं आमकां फावो जालां. आयज घोडये ती जाणटी जाल्यात. आयज आमचो कायदो जावन आसा हेच आमच्या आवय बापायंक, आमच्या शेपाय शेमायंक तांणी आमचे सोबे मोगान सेवा केली. हीच सेवा आमी आतां तांचे सोबे आमी करूंक. आमची जाणटी आमच्याच मोगाची ती. आमी तांचे सोबे आमचो मोग आनी तांचो सांबाळ करूंक आयज क्रीत भाशेन पाद्राकल्याक फुडें घालून आमी मागुया. ह्या मिसाची इंतेसांवां लग्नाच्या पयल्या वर्सा पासो दिनवासनेचे मीस भेटयता अनोज आनी लिना सारोजा. लग्नाच्या रुपया वर्सा पासो दिनवासनेचे मीस भेटयता एलेक्स आनी शर्मिला वाज मिरसेस तांव. फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता फ्रांसीस आनी टिना खालदिरा माजोड्डा तांव. फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता ब्रायन आनी फ्रांसी गोन्साल्वीस माजोड्डा तांव. आलिया बरी भलायकी मागूंक भेटयता ऑस्टीन मिनिझीस आगासाईम तांव. बरी भलायकी मागूंक भेटयता सेंड्रा आनी मारियो रोचा नावेलीन तांव. बरी भलायकी मागूंक भेटयता नेटी रिबेलो बेलसांव तांव. यानिकाक येवकार दिवंक सगळीं आमी उबी रावया आनी गीत गावया. No begin Rutsunkaya Ponmespura Wakana Shekache Pritumevu Devaksun Kitagaya No begin Rutsunkaya Ponmespura Wakana Shekache Pritumevu Devaksun Kitagaya Pormeshwara Chamana Kitagaya Nagoda Vaikada Nadevache Purgota Tarontache Noveki Rutsunkaya Pormeshwara Wakana Shekache Pritumevu Devaksun Kitagaya. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्यानो सगल्यांक तुमकां मानिवंत आग्नेलाक संतांचो मान मागूंक आनी ताच्या 94च्या पुण्यतिथीचो दीस समारंभूंक ह्या नोवेनांत भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाच्या 6व्या दिसाचो विशय गोराब्यान जाणट्या सोबे मोगाची वागणूक. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आग्नेल गोराब्यांनी क्रिस्ताचें आसणें अणभवूंक
आमकां नमुणो. आयज आमी करीत भाशेन आमच्या घरांत पिडेस्त आनी जाणटीं आसात तांचे पासत मागता. देवान तांकां तांच्या दुखांत आनी कोश्टांनी आदार दिवं आनी तांच्या घरच्यांनी तांकां मानान लेखून आनी तांची मोगान सेवा करूं म्हूण मागुया. आनीक जितले फावटी आमच्या घराब्यांत आमचे आवय बापूय जाणटीं आसात तांकां आमी मानान लेखूंक ना, तांची मोगान आमी सेवा करूंक ना, ह्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवा लागीं बक्षणे मागुया. आनीक दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sonia, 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 kaklutko. Sonia, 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 kaklutko. Krista, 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 kaklutko. Krista, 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 kaklutko. Somia, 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 kaklutko. Somia, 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 kaklutko. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्या घराब्यांत जी कोण जाणटीं आसात, भोव करून जी कोण पिडेंत आसात, कश्ट सोंसतात तांचे पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देणाचो रचणार आनी दोनी. तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. भुरग्यानो, हांव सांगता तें आयकात. हांव तुमचो बापूय. हांव सांगता तें तुमी आयकात आनी तुमी सुगूर उरतलीं. कित्याक देवान बापायक आपल्या भुरग्यां वयर पदवी दिल्या आनी भुरग्यांनी आवयची आयकपाचो कायदो राखून दवरला. सर्वेस्पर भुरग्यां उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुताचेर आवयची सोत्या गोट करता. जो बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक तेवो जमयलोल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्याच भुरग्यां बरोबर संतोश भोगतलो. ताच्या मागण्यांक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापायक मानान वेंगयता तो लांब आवूंक जियेतलो. जो आपले आवयचें समाधान करता तो सर्वेस्पराची समूर्त पाळटा. उतरांनी आनी कोन्यांनी तुज्या बापायक मान दी आनी ताचे कडल्यान तुका आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर मजबूत करता आनी आवयचो शिराप तांची बुन्याद कोसळायता. तुज्या बापायचे उदृश्टान दादोशी जावं नाकाय. तुज्या बापायचें उदृश्ट तुका भोवमान मेळयना.
तुज्या बापायक तूं कसो मान दिता ताचे वेल्यान तुका मानसुगी फावो जाता आनी ओकमानान सांपडलोली आवय तिच्या भुरग्यांचें ओदरुश्ट. म्हजे पुता, तुज्या बापायचे म्हातारे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. ताच्या जिवितान ताका दुखोय नाका. तो तकलेन सारको नासत जाल्यार लेगीत ताका मान दी. तूं मजबूत आनी भलायकेन बरो आसाय देखून ताची बेपरवा करिनाका. कित्याक बापायक दाखयलोले दोळाळेचो विसर पडचो ना. तुज्या बापायचे म्हातारे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. तो गिन्यान्यान ओसोक जायत जाल्यार फुऱ्यान तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गोठाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करूं नाका. बापायक दाखयलोलो मोयपास केन्नाच विसरून वेचो ना. आपल्या बापायक सोदता तो देवाची निंदा करता. ताचे परस बरो न्हय आनी आवयक पयस करता ताचे देव शिरोवन धाडटा. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. म्हज्या देवा तुजी खुशी जावं. परतून म्हणुया. म्हज्या बापा तुजी खुशी जावं. म्हाका पळयतात तितलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. म्हजीं केबडां करतात. म्हाका केंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तो ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडूंचो. जबाब. म्हज्या बापा तुजी खुशी जावं. कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी शितूर मनशाचे पेंडे म्हाका दाड घालतात. म्हजे हात आनी पांय ते विणटात. सगलीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. सबाब. म्हजे बापा तुजी खुशी जावं. म्हजी आंगावली आपणा भितर वांटतात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फांसो उडयतात. तुमी तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सोडूं नाका. तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब. म्हजे बापा तुजी खुशी जावं. शुभ वर्तमानाक सगलीं आमी उबीं रावया. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy. Sorvesporak soy soy. Gesù papa ce utortă. Tace boca ce coborsa. Gesù calo canto sguardo. Amca papa și pavuche. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy. Sorvesporak soy soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. Dumce sovereasu. मार्कू फॉर्मोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Oi matuka sogya. आनी तांकां म्हळें, आपली चाल सांबाळचे खातीर देवाची आज्ञा कुशीन काडूंक कितल्या म्हूण हुशार तुमी. तर मोइजेसान सांगलां, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. आनी बापायक वो आवयक शिरापता तो मरून वचूं. पूण तुमी सांगतात, कोणूय बापायक वो आवयक अशें म्हणत जाल्यार म्हजे कडलें कितेंय तुका उपकारतें तें हांवें कोर्बान केलें म्हणचे देवाक भेटयलें. त्या उपरांत आपल्या बापाय वा आवय पासत तुमी ताका कांयच करूंक दिनात. ह्या वरवीं तुमचे मोदें पाळोन आयिल्ले तुमचेच चालीक लागून देवाचें उतर तुमी निरफोड करतात आनी असल्यो जायत्यो हेर वस्तू तुमी करतात.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ व्हडतो मान वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, हांव म्हजें शिकप करतना जाणट्या मनशाचेर हांवें एक लेख बरयलोलो आनी हो लेख बरोवंक हांवें एक सर्वे केल्ली. सर्वे करूंक ओल्ड एज होम्स आसात त्या ओल्ड एज होम्सान हांवें भेट दिली आनी जी कोण जाणटी आसात तांचे लागीं जायतेच प्रश्न हांवें केले. आनीक सोंपे म्हजे प्रश्न. पयलो प्रश्न हांव विचारतालो, तुमकां ह्या जाग्यार तुमी आसात, बरे भाशेन तुमचो सांबाळ करतात, बरे भाशेन तुमचो परामर्श करतात. आनी तांचो जबाब जातालो, रावंक आमकां कांय बरें घर हांगा, न्हिदोंक बरें बेड, वेळाच्या वेळार आमकां सगळीच आमची साफाई करतात, वेळाच्या वेळार दोतोर येता, आमकां चॅकअप करता, गरज तेन्ना आमकां आमची वखदां आमकां मेळटात, दुयेंत आसल्याक ओदीक बरे भाशेन आमचो परामर्श ती सगळीं करतात. जाल्यार सगल्यो बऱ्यो सवलती आमकां आसात. जाल्यार दुसरो प्रश्न म्हजो, हें सगळें तुमचे लागीं आसा म्हणटोच ह्या जाग्यार तुमी खुशाल न्हय? आनी हो प्रश्न हांव घालतालो तेन्ना जायतीं जाणां दुख्खां घडोवन रडटालीं. जाल्यार तांच्या जिवितांत कितें उणें आसलें मोगाच्या इश्टानो? सगल्यो गरजेच्यो सवलती तांकां आसल्यो, न्हिदोंक जेवण, वखदां, दोतोर सगळेंच तर आसलें, तर कितें उणें आसलें तांच्या दुखांनी दोळ्यांनी दुखां घडोवंक? आनी ती म्हणटाली, आमच्या घराब्यांतलो आमचे भुरग्याचो मोग आमकां उणें आसा आनी त्या पासत आमी रडटा. आमकां ह्यो सगल्यो सवलती मेळो ना जाल्यार पासून उपकारता, पूण आमच्या भुरग्याचें एक बरें उतर, एक रेस्पेताचें उतर तर आमकां मेवलें तितलेंच आमकां पुरो. आयचो विशय मोगाच्या इश्टानो, जाणट्या सवें मोगान वागूंक आमकां आपयता. आनी पयलें वाचप मोगाच्या इश्टानो खोल उतरांनी आमकां शिटकायता. जो मनीस पयलें वाचप म्हणटा, तुमच्या आवय बापायक तुमी मानान आनी रेस्पेतान लेखूंक जाय. भोव करून तांचे म्हातारे पिरायेर जेन्ना तांचें कुडीचें बळ आनीक मानसीक बळ कमी जाता तेन्ना ह्या वेळार चड करून तुमी तांचो मोग करूंक जाय, तांचो सांबाळ करूंक जाय. आनीक जो कोण तांच्या आवय बापायक सोडटा, तांचो सांबाळ करिना, तो देवाची निंदा करता अशें पयलें वाचप आमकां सांगता. तूं तर तुज्या आवय बापायचो जाणटी कोण आसा तांकां मानान आनी रेस्पेतान लेखिना जाल्यार तूं देवाकूय रेस्पेत दिना. आनी खोल उतर म्हणटा, देव तुजेर शिरोन धाडटलो म्हणजे शिराप धाडटलो. आनीक थोड्यो भासावण्यो आमकां मेवतात. कसल्यो भासावण्यो? तूं तर मानान लेखता जाणटी आसात तांकां, बरे भाशेन तांचो सांबाळ करता, देव आमकां थोडें कितें तरी भासायता. पयले सुवातेर तूं तुजेच पासत एक ठेवो एकठांय करता. यू गेन एन इनहेरिटन्स. ह्या संवसारांत न्हय जाल्यार आमकां क्रिस्तांवांक हो ठेवो आमी स्वर्गा राज्यांत एकठांय करता. तूं मानान लेखता जाल्यार देव तुजें मागणें आयकता. देव तुजेर आनी तुज्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालता. आनी जे परी तूं तुजे आवय बापायक लेखता तेच मापान तुजीं भुरगीं तुका लेखतलीं. हें आमी गोठ मनान दवरूंक जाय मोगाच्या इश्टानो. नदर मारिया आमच्या घराब्यांचेर, तांच्या घराब्यांनी जाणटी आसात वो शेजाऱ्या कडेन जाणटी आसात, तांकां आमी कसलें उतर दिता? मानान लेखता, रेस्पेद तांकां आमी दिता वो तांकां आमी भायर आयता. जायते फावटी आमकां कडेन दिसता आसतलें मोगाच्या इश्टानो, काळ बदलला म्हणटच तांकां कांयच गमना, ती कांयच नको. नदर मारात जेन्ना जुजे आनीक मारिया बाळका जेजूक घेवन देव तेंपलांत भेट करूंक गेली आनीक थंय दोन जाणटी मनशां आसलीं, सिमियोन आनीक आन्ना. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता दोगांय पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरलेलीं. पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरलेलीं म्हणटच पवित्र आत्म्याची देणी तांकां आसली, जाणवायेन भरलेलीं तीं मनशां. आनी म्हणटच आमच्या घराब्यांत जीं जाणटीं आसात, जाणवायेन तीं भरलेलीं, पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरलेलीं मनशां तीं.
जाणटी आसा तुमी मतीन दवरचें. पवित्र आत्मा तुमचे सोबे आसा. जाणवायेन बोललेली मनशां तुमी. पवित्र आत्म्याचे कृपेन बोललेली मनशां तुमी. पवित्र आत्म्याच्या जाणवायेन बोललेली मनशां कशीं जियेयात तुमकां आपयल्यात तें करूंक. दुसरे सुवातेर मोगाच्या इश्टानो आमी म्हणटा द यूथ इज अ फ्युचर. तरणाटी आमचो फुडार. आनी क्रिस्ती धर्म तर फुडें वेतलो जाल्यार ओल्ड पीपल आर अ फ्युचर. जाणटीं आसात ती आमचो फुडार. कित्याक ल्हान भुरग्यांक आपल्या नातरांक दोतोन कोण चड बरी शिकयतात जाणटीं आसात तीं. तांकां बेसांव करूंक इमाज आसा देवाची वो सायबिणमाची इमाज आसा जाल्यार ताचो उमाव घेवंक. कोण पाद्री वा वडील दिश्टी पडटात जाल्यार तांचे लागीं वचोन बेसांव घेवंक जाणटीं आसात तीं आपल्या नातरांक आपल्या भुरग्यांक शिकयतात. हे वरवीं आमच्या दोन आमच्या क्रिस्ती धर्माची परगटणी ती करतात फ्रॉम वन जनरेशन टू द नेक्स्ट. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या इश्टानो जाणटी मनशां आमचे पासत मागतात हें गोट मोतान धरूंक जाय. पाद आज्ञालाक मोगाच्या इश्टानो ताची भलायकी जाली ताका एक खुरीस. भलायकी ताची बिगडलेली आसली. केन्नाच तो बरी भलायकी नासलो. पूण बिगडल्या म्हणून देवाचे शिराप तेन्ना केन्नाच घालूंक नात. मोगान ताणें सोंसलें. आयज जाणटी जाली म्हणटच कूड असोक जाता. जायतेच त्रास पडटात. पूण ह्या त्रासान तुमी जाणा जावंक जाय तुमचे त्रास तुमचे कश्ट तुमच्या घोराब्या पासत दुसऱ्या पासत देवाक भेटोयात. दुसऱ्या पासत घोराब्या पासत मागात आनी देव खेरीत तुमचे मागणें आयकतलो. आयज जायत्या घोराब्यांनी आमी नदर मारली जाल्यार चडशीं जाणां चडश्या घोराब्यांनी जाणटीं आसात तांचो सांबाळ करतात आनी हे भाशेन करीत रावात. त्रासाचें काम ते त्रास पडटात खरें. पूण आमी ल्हान आसतना आमच्या आवय बापायन आमचे पासत त्रास काडले जाल्यार तुमी थोडेच त्रास तांचे पासत काडचे. आनी जाणटीं आसात तांणी मातशें मतीन दवरचें काळ बदलला. 40 वर्सां 50 वर्सां आसतना तुजे लागीं काम करूंक जातालें आतां जायना म्हणटच मतीन दवरूंक जाय. आदीं धांवंक जातालें आतां फकत चलोंक पासून कठीण जाता. धांवंक प्रयत्न करचो न्हय. पडलीं जाल्यार मागीर पडोवंक त्रास पडटले. मागीर तुमीच म्हणटली आमकां कोणूच पडना. वी फील लोनली. एकसूरपण आमकां दिसता अशें तुमकांय दिसतलें. तर मोगाच्या इश्टानो पाद आज्ञालाची आमी देख घेवया. आमची कश्ट त्रास जे आसा ते देवाक आमी भेटोवया. आनी कांयच्या वाचपान आमकां सांगलें ते प्रमाणे बरे भाशेन मानान रेस्पेतान जाणट्यांक आमी लेखलीं जाल्यार थोड्योच भासावणी आमकां आसात. देव आमचेर आशिर्वाद घालतलो. स्वर्गा राज्यांत आमी आमचे पासत एक थेवो एकठांय करून दवरतलीं. आनी जे मापान हांव म्हजे आवय बापायक आनी जाणट्यांक लेखता तेच मापान देव म्हाकाय लेखतलो. म्हजी भुरगीं म्हाकाय लेखतलीं. हेंच करूंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. सगळीं उबी रावया. घोराब्यांत मोगान वागूंक बो करून जाणट्यांचो परामर्श करूंक देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तर थोडी आमची मागणी बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूट कर. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूट कर. आमच्या पाप साहेब बेब साहेबान पाद्री आनी धार्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या मोगान आनी आपल्या देखीवन जिवितान पोरचेची तांच्या वडिलांक आनी जाणट्या सोबें तांची वागणूक आनी मोगान सेवा करूंक तांकां उत्तेजन दिव म्हूण मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूट कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत तांणी जाणट्या आनी पिळे वतां पासत बऱ्यो बऱ्यो सवलत्यो आयोजन करूंक आनी अदीक करून गरजे वतांक आपलो आदार आनी सहकार दिव म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूट कर. पिळे वतांक आनी जाणट्यांक आदार दिता तांचे पासत देवान तांकां आपली मोगाची सेवा चालू दवरूंक गरज तो आदार आनी बळ दिव म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूट कर. आमच्या फामिली पासत तांणी आपल्या भुरग्यांच्या काळजांनी मोलादीक तत्वां घालून आनी जाणट्या मोगान वागूंक
तांकां कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची गागलत कर. मानिवंत आग्नेलाची देख आमी घेवंक आनी ताचे पोरी शांत आनी पवित्रतायेन आमी जिवंक शिकू म्हूण मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची गागलत कर. पाप साहेबान रोमा शारान बिस्पाची परिशोध जाहीर केल्या. तिचे तोयरेक आख्खी पयस सोबा उर्बेन मिसळ जावन एकचारान आनी बागेलीपणान देवाचें राज परगडणेचो वावर अदीक नेटान फुडें वचूं आनी ती परिशोध पवित्र आत्म्याच्या बळान येसस्वी जावं म्हूण मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची गागलत कर. बोमोगाळ बापा दोयेन केल्ली मागणी आयकून घे आनी आमच्या गरोब्यांनी जाणटी आसात पिडेंत आसात तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातीचे भांगर करून शोकताय तूं एका सुत्रान मागते तूं आमची जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या दयाल बापा भक्तीपूर्ण किरकोळ होग्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान तुका वोगता आमचे वरदान दयाल बापा भक्तीपूर्ण किरकोळ होग्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान तुका वोगता आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदामा सर्वेस्पोर मारून घेवं. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावो हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सौर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर्पकाडी आनी सोर्पताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारीत हांव जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनो जिवंत जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दोड बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povet, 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 dobarazzo sorvesportu, sorgani sosar, polja tuja vojbova, sorgi tuga sorge, soy, soy. Sorgas borrache nave, yeta daga soy, soy. Sorge, tuga sorge, soy, soy. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Sumia Jesu, ame hodo kadam, ane hekase lepieta, det leipaude, tu voi movan Jesús, ame tuže moron urgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्योन बाप, फिलीप नेरी आमचो गोवळी बाप आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वासो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. ताका आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसडीत मुखामोड पडोवंक फाव कर. आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, भाग्योन चुजे तिचो पोती, भाग्योन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या घराब्यांत जी कोण जाणटी आसात, आवय बापूय आसात, तांचे सोबे मोगान तांकां आमी लेखूंक मान रिस्पेद दिवंक तांकां आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया म्हणून. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाची शैली संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलत कर. देवाची शैली संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलत कर. देवाची शैली संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यार ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमन्यांव घेवंक सोदतात ती उबीच रावात. आमचे याज्ञीक भाव ब्रादर आनी सिस्टर तुमचेशी कुमन्यांव घेवन येतले आनी कुमन्यांव शेवतकच तुमी बसचें. प्लीज keep standing so that the fathers and brothers sisters can come to you. कुमन्यांव फकत तुमी हातीरूच घेवचें. Jesus sove ameye, ame sogleye, atmya vorve ameye, ame sogleye, papa mokarameye, ame sogleye. Jesu so morloba, ame sogleye, tan soba buyam soba, ame sogleye, tan soak moam sobra, ame sogleye. एक घडीभर आमी सगळीं आमचे दोळे बंद करुया. जेजूक आमी आतांच आमच्या काळजांत घेतला. जेजू आमच्या जिवितांत मिसोड जाला. हेच जेजू लागीं आमी मागुया. जेन्ना आमी ल्हान भुरगीं आसलीं तेन्ना आमच्या आवय बापायन शेपाय शेमान आमकां सांबाळल्यांत राखल्यांत. हेच देवाचो मोग आनी क्रिस्ती बाबार्थ आमकां फावो केला. आतां घोडी ती जाणटी जाल्यांत तांचो सांबाळ करूंक
आयज आमकां बोळ करपा मागुया. जरी तर आमी तांकां भायर आयलांत, त्याच जेजू लागीं आमकां बोगोस म्हूण मागुया. आनी होच मोग जेजूचो आमच्या काळजांत अणभवून, जेजूचें आसणें आमच्या जिवितांत अणभवून आमच्या आवय बापायंक, शेपाय सायमांक, जाणटेल्यांक आतां आमच्या जिवितांतल्यान होच देवाचो मोग तांकां फावो जावं म्हूण हेच जेजू लागीं ओगेपणान मागणें करुया. उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हे संस्कार लायलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हणून ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालते पडीं तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसूया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मान्या भोवन तागनला वरवीं जावं कुडी ओतम्याची देणी आमी मागोंक आयल्या. आनी ताचे वरवीं बाबाड धरून देवा कडेन आमी मागता तेन्ना देव आमकां दिताच म्हूण आमकां खात्री आसा. कित्याक कितलेच जाणांक सोबार उपकार फावो जाल्यात. दिनबाशी काळजान हांगासर मारिया गोमस शिरीगांवचें पूण आतां आसा UK अशें कोडीत करूंक लायता. हांव 9 म्हयन्यांची गोरबेस आसली. म्हजी डिलिव्हरी डेट क्रॉस जाल्ली आनी तेन्नाच इंग्लंडान UK ओ लंडन कोवीड पॅन्डेमीक सुरू जाल्ली. हॉस्पिटलांत वचूंक देखून आमी सगळीं भियेतालीं. म्हाका सिझेरियन करूंक पडत म्हूण हांवूय चड भियेलीं. हांवें मान्यामू तागनलाक उपकार मागून बाबार्थान नोबेनाचें मागणें केलें आनी ताच्या फोंड्याची माती उदकान घालून हांव पियेलीं. अजाप कशें अर्दें वर जाता म्हणल्यार म्हाका लेबर पेन सुरू जालो. रोखडेंच म्हाका हॉस्पिटलांत व्हेलें आनी म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. हांव देवाक दिनवासतां आनी बेगीनूच देवान मान्या भोवन तागनलाक सांताचो मान फावो कर म्हूण मागता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देव ताचे वरवीं जायते उपकार आमकां दिता कित्याक आमी बाबार्थान मागता. तर हेच बाबार्थान आमी मागुया ह्या आमच्या व्हड आस्काऱ्याक बेगीनूच सांताचो मान फावो मेळून. हांगासर आमच्या धर्म प्रांतांत एक असलो उपकार शिकून बिस्म साहेबान आतां रोमाक धाडला आनी ताची तपासणी चलता. ही तपासणी सोंपून बेगीनूच आमकां ह्या सांत कोरोनाच्या वावराक उपकार जो धाडला तो फावो तसलो जावं म्हूण खतखत्यान बाबार्थान आमी मागुया. त्याच बराबर जायते जाणांनी तांच्या गरजां खातीर मागूंक लायलां. जायते जाणांनी दिनवासूंक लायलां जे उपकार मेळ्ळे देखून. तशेंच तुमी हांगासर ह्या दिसांनी त्रास कोस्ट काडून हांगासर येतात तुमच्यो गरजो घेवन. ह्यो सगल्यो गरजो आनी दिनवास आतां नोबेनाच्या मागण्यांतल्यान बापाक आमी उबारुया. उबी रावया. सर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गेच्या बापा, आमचे सोडोवणे खातीर तुजी मांदावळ दिनवाशी मोनान आमी अडकता. आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परीन चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मान्या मोताग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्या तागनेलाच्या बागीवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्या तागनेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंतबरी जिवितांत बागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार जें कितें तुमी पाद रागल्या वरवीं मागूंक आयल्यांत तीर ओकोण बाबार्थान ओगेपणान देवा मुखार आमी दवरुया.
एक कुणाकोशी फाबो कर म्हूण आमी विनयता सांताचो मान मेळूंक मागणें ओगोणीत काकुदिशा देवा ओगणीत काकुदिशा देवा सोरपोट पडून सरपोट पडून तुज्या पांया सोरशी पांया सोडशी आमी मागता आमी मागता व्हडा विस्वासान विश्वासान तुजी खोशी तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार करता जाल्यार मानया बोंत आग्नेलाक मानवताक सांताचो मान ताचो मान फाबो कर फावो कर आमचे पवित्र सभेचे आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगोट परकोटण्यो देशी गोडगोडगोडण्यो देशी हे आमी मागता मागता आमच्या सुमिया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी जेजू क्रिस्ताची नावे आमेन आमेन पिडेबोंतांचेर केरीत आशिर्वाद सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुत्सार बापा आमच्यो अस्कोताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय तुजे लागीं आमी गालतेपडी मागता ह्या आमच्या पिडेबोंत बाबा भयणीचेर बोल्यापणान तुजो केरीत आशिर्वाद घाल तांकां कुडीची गोठाय ओथम्याचें तीरपण दुखी कोतेनी सोंसणिकाय भलायकेची पूर्णताय दी तांच्या जिवितांत तुजी शांती खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं तांच्या कोश्टां दुखां ती तुजेरूच भावार दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं हे परी बाबा भयणीच्या एकपोटान ती सदां काल मोगां जिवन संतोशान तुका वाखाणू तुजो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Ishta, Amka, tu salu.